शाळा भरपाच्या आणि सुटपाच्या वेळार शाळा भायर ट्रॅफिक पुलीस दवरतले। दक्षिण गोयच्या येरादारी पुलीस उपअधीक्षकान सांगला। विविध कंपन्यांनी मालाची येरादारी करपी ड्रायव्हरांचेर नदर दवरची, पुलीस उपअधीक्षक प्रबोध शिरवयकारान म्हटला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। ती इस्कॉल कॉमेर्स साले कडेन आसात। ह्या इस्कॉला खातीर खुबशे पावसा खातीर त्रास साले कडेन आसात। भुरगीं जी इस्कॉला वतात तांकां रेनकोट घालपाक जाय, सत्री घेवपाक जाय, जायतीचे जे हें आसा हें जाता आनी हेजे खातीर ट्रॅफिक जाम जाता आनी बाकीचे जे जायते जे इश्यू आसात हे फेस करूं पडटा। हेजे खातीर जेन्ना आमी ट्रॅफिक डीवायएसपी जो आसा प्रबोध शिरवयकर हेजे फुड्यान जेन्ना उलयले त्या टायमार तांणी सांगलें की तेंचे जो स्टाफ आसा हो सगळे जाग्यार आमी डिप्लॉय केले कडेन आसा आनी आतां जे जे कडेन त्रास जातात ते कडेन आमी आमचे स्टाफ जे आसात थंय डिप्लॉय करतले म्हूण तांणी सांगले कडेन आसा। त्याच जे कडेन क्रॉस रोड आसा आनीक जे कडेन खरीच चड गरज आसा ह्या जाग्याचेर ते हेजी तांचो स्टाफ आसा हो डिप्लॉय करतले। हांगा मडगांवाक हांगा सद्याक ट्रॅफिकेची खूब त्रास जाले कडेन आसा, कित्याक हे सिटी एरिया जाल्ले कारणान हांगा सगळी इस्कॉल जी आसात ती फुड्यांकच आसा, एकूच जाग्यार आसा आनी हेजे खातीर खुबशे त्रास जे आसात हे ह्या पुलिसेक सोंसूं पडटा आनी पुलिसेक लागशिवड जाता की ह्या ट्रॅफिकेंतल्यान लोकांक वाट करून दिवपाक, ह्या भुरग्यांक घर वचपाक दिवपाक। इस्कॉल कॉलेजीस कॉमर्स जातले तर तुमी ह्या हेजे बद्दल कितें अवेअरनेस कशें करतले? स्कुलांनी हे चालू जाता थंय आमचो ट्रॅफिक अरेंजमेंट आसतलो। जितली आमचे कडेन संख्या आसा स्टाफाची त्या प्रमाणे आमी मेजर जे स्कूल रस्त्यार मेन आनी थंय कंजेशन जाता थंय आमी ट्रॅफिक स्टाफ डिप्लॉय करता ड्युरिंग स्कूल अवर्स। आनी त्या भायर आतां आमचे कित्याक स्कूल सुरू जातकर परत आमी नवे जोमान सुरू करतले की आमी थंय तांकांय ट्रॅफिक रुल्साचे अवेअरनेस जे आमी करत आसा स्टुडंटांक आमी परत स्कूल सुरू जातकर करतले। आनी आमचे आतां तुमकां हांवें पयलीं सांगले त्या खातीर स्पेशल ड्रायव्ह बरोबर आमचे अवेअरनेसूय चालू आसा। अवेअरनेस चालू आसा जे सर्टन आमी फाटीं ट्रस्ट म्हणून सुरू केल्लो ताजे अंडर जी सेंटर आसा थंय लोकांची आमी ट्रॅफिक अवेअरनेस चालू आसा तांकांय, म्हणजे जे लायसन्स सस्पेन्शनां वतात त्या मनशांक आरटीओ तांकां नोटीस काडटा त्या मनशांक कंपल्सरी थंय जे ट्रॅफिक अवेअरनेस जो आमचो प्रोग्राम आसा फॉर एक्झाम्पल सावथाक मडगांव आरटीआय आसा, वास्को चालू आसा, फोंडा चालू आसा आनी बाकीचे नॉर्थ डिस्ट्रिक्टात चालू आसा थंय तांणी कंपल्सरी म्हणजे हाफ डे अटेंड करपाक जाय ते सेशन। आतां हो जाला आयडीसीक एक्सिडेंट जाला त्या इंडस्ट्रीजांक वचून म्हणजे प्रत्येक युनिटां वचून आमचो ट्रॅफिक पुलीस ऑफिसर वचून तांकांय ट्रॅफिका विशयी म्हायती दिता। प्लस आमी नवो मुवमेंटूय सुरू केला गोंयांत की आमी सगळ्यांक तांची जे कोण पीआर आसा जावं तांचे ट्रान्सपोर्ट मॅनेजर आसा आयडीसी ऑर चेअरमॅन आसा तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला की तुमी अल्कोमिटर प्रिपेअर करा आनी तांचे जर वतात तुमचे ड्रायव्हर आनी अशें कोण आसा जे पिल्ली दिसता जाल्यार तुमी स्वताय तांची टेस्ट करपाक शकता। आमचे ड्रायव्ह चालू आसात, इवन आयडीसी जावं कन्सर्न आयडीसी जे साऊथ डिस्ट्रिक्ट आसा थंय तांचेर आमचो वॉच आसा, तांचे आमी चेकिंग करतात। सध्या वेर्ना सुद्दां स्पेशल ड्रायव्ह चालू आसा ते आता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।